पावसाक लागून जाल्ले शेतकारांचे लुकसाण भरपायेचेर गरमागरम चर्चा जाली। अजून मेरेन कितल्योश्योच केसी पडून आसात। ओग्यो केशी मोकळ्यो जाल्यात, पूण तांकां पेमेंट जावंक ना असो आरोपांचो शिवर शेतकरी मंत्र्याचेर जालो। शेतकी मंत्री बाबू कवळेकारान 1 ऑगस्ट मेरेन सगळ्यो केशी क्लियर करपाचें तशेंच प्रत्येक हेक्टरा फाटल्यान लुकसाण भरपाय वाडयतलो अशें आश्वासन दिलें। लुकसाण भरपायेच्यो 1288 केशी पडून आसात, जाल्यार 190 केशी मेकळ्यो जाल्यात, पूण तांचो पेमेंट जावंक ना। तांकां लुकसाण भरपाय केन्ना मेळटली असो प्रश्न विजय सरदेसायन शेतकी मंत्री बाबू कवळेकाराक विचारिल्लो। शेतकी सुविधांचेर सबसिडीचे येवजणेक मान्यता दिवपाक आनी केंद्रांतल्यान निधी येवपाक सुद्दां कळाव जाला, जाल्यार एका एकरा फाटल्यान लुकसाण भरपाय खूब कमी आसा अशें अपक्ष आमदार रोहन खंवटेचें म्हणणें। ह्यो ज्यो 1288 केसीस पेंडींग आहा आनी 119 केसीस पेंडींग फॉर नॉन पेमेंट, ह्यो केसीस पेंडींग कित्याक जाल्यो, कित्याक जालें हें लेट सबमिशन म्हणटा तें जें जालें हें कित्या खातीर जालें? 1288 लोकांचे उरला, पूण त्याच बरोबर 81,977 लोकांक आमी दिल्ले आसा, उरला 1200 आमी पेंडींग क्वेश्चन आहा पेंडींग बरोबर, पूण त्याच बरोबर ते रिप्लाय आसा 81,977 डिमांड्सांनी उलयला तूं काल उलयला उरला 1228 बरोबर 88 बरोबर आहा, पूण ते जेन्ना रिप्लाय आमी दिले तुमकां जी फेब्रुवारीक तो क्वेश्चन येयल्लो मार्च तेन्ना त्या फायनान्शियल दिल्ल्या आनी आतां सद्या ते पयशे आमी दिवपाक स्टार्ट केले, दिले अर्दे आनी आतां उरलेले ऑगस्टाच्या फर्स्ट विका म्हळ्यार कंप्लीट जातले। डिले इन रिलीज ऑफ सेंट्रल फंड्स फॉर द स्कीम, सेंट्रला कडच्यान फंड येवपाक डिले जालो। स्पीकर सर, मुख्यमंत्री पॉप्युलर आहा, ताका कोण हात लावंक शकना, तो प्रायम मिनिस्टर ताका घट आहा, तो नड्डा बिड्डा होच मुख्यमंत्री जातलो म्हणून सेंट्रलाचे फंड कित्याक येना? हांव दुसऱ्या पार्टीन आसतना सेंट्रला कडेन फंड इतले आहले मरे, येताले ते जाय तितले। स्पीकर सर, म्हाका अशें दिसता की तुजें एप्रुवल जें आहा, एप्रुवल जे स्किमीक मेळूंक जाय, हाका टायम गेलो। RKVI अंडर जे आसा राष्ट्रीय कृषी विकास योजना यांचे सेंट्रलचो सपोर्ट आसता 60-40 आनी त्या प्रमाणे आमी हें करतात। कोविडा लागून थोडोसो सेंट्रलाचो फंड येवपाक थोडो डिले जालो आमी मानतात, पूण आतां सगळें जाल्लें आसा, ते आमी डिस्बर्स करपाक लागले ऑलरेडी, पूण पयलीं सुरवातीक थोडो लेट जाल्लो कित्याक लागून तर कोविडा लागून। हो कश्टकरी समाज जेन्ना कंपन्सेशन सोदता वा असेसमेंट करता, उदक देवल्या बगर जो प्रोसेस आनी प्रोसिजर आसा अंडर शेतकरी आधार निधी जाल्यार अंडर कंपेन्सेशन वॉट यू क्लेम, तो कमी जातकर तो भितर वतलो शेतान, थंय रावन दाखयतलो, मागीर शेताचो फोटो काडटलो। टेक्नॉलॉजीज हॅव चेंज स्पीकर सर, आनी टायम कन्ज्युमिंगली यू नीड टू हॅव युअर ऑफिसर डुईंग इट, नॉट अ फार्मर। शेतकरी जो भितर आसा तो बाबा ऑलरेडी शेत बुडला, तो तकलेन ऑलरेडी ही ऑलरेडी लॉस्ट इज पार्ट ऑफ डुईंग फार्मींग, आनी तातूंत तुमी ताका हेल्प करपाक यू आर स्टील इन्क्रीजिंग इज वर्कलोड टू पे कंपेन्सेशन। जे लुकसाण भरपाई दितात ताका प्रत्येक क्रॉप वायज वेगळे आसता। आतां सुद्दां उदाहरण पॅडी, भाताचे आमी दितात 1 हेक्टराक फाटल्यान 25,000 दितात लुकसाण शेतकरी सर 10,000 वयर दिना ते, ना 10,000 वयर ऑन रिकॉर्ड आसा तुमी, ना तुज्या एलेक्यून रिप्लाय आसा, 25 वयल्यान आमी 40 केले आता। तुज्या फाटल्या असेंब्लीच्या आनस्टारान तुजीच रिप्लाय आसा। ना रे ना 25 डावन दिता, 25 वयल्यान आतां 40 केला आमी आतां, काल अनाउन्स केला, तूं आयकपा ना, आयकय 25,000 पर एकर, हय 25,000 पर एकर, हेक्टर एकर न्ही, हेक्टर म्हणलें 10,000 पर एकर कितले? 25,000 एकर 10 जाल ना, 10,000 जाल ना एकराचे 10 हेक्टर। आयकय मातशें आयकय पयलीं आयकय, तूं मिक्स करनाका, हेक्टर आनी एकर मिक्स करनाका। एकरा फाटल्यान 10,000, हेक्टरा फाटल्यान 25,000, सिंपल। मग ते आमी आतां वाडयलात, काल तुमी आयकपा, तुमी रिप्लाय आयकपा रावनात, ते आमी 25 वयल्यान 40 केलात आनी चडांत चड दिवपाचें आसलें लिमीट 1 लाख ती 1,60,000 केल्या शेतकरी आधार निधीच्या अंडर, शेतकरी आधार निधीच्या अंडर केला हे सांग मरे, येवनी मरे रिकॉर्डर। काल रिप्लाय दिल्ले आसा, हे सगळे परत तेच तुका रिपीट करूं हांव, हेच रिप्लाय दिलाय का? गोवा 365 खातीर विधानसभेच्यान समीप नार्वेकार।